नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां अंकिता देऊलकराचो येवकार. नदर मारूया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर. राज्यांत दिसान दीस कोविडाचो आंकडो वाडत आसा. मुखेलमंत्री म्हणटा लॉकडावना मात निर्बंध घाल्या. पंचायतींनी स्वता लॉकडावन घालून गंभीर स्थिती निर्माण करची न्हय. मात राज्यांत दुसरे वटेन पालिका पंचायती कांय आमदार एका फाटल्यान एक आपआपल्या वाठारांनी लॉकडावन घालपाक लागल्यात. गोंय सरकारान कोविड उपचाराचो दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजणे अंतर्गत आस्पाव करून घेतलो. 10 माया उपरांत गोंयांत येतल्यांक कोविड नॅगेटिव्ह दाखलो सक्तीचो करचो. राज्यांत प्रवेश घेतल्ल्यां कडेन हो दाखलो घेवचो म्हूण उच्च न्यायालयाचो आदेश. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांतले स्वॅब तपासणी सेंटर स्थलांतरीत केलां. हातूंत आतां RT-PCR तपासणे खातीर स्वॅब घेतले. मुरगांव मतदारसंघाचे आदले आमदार तशेंच गोंय विधानसभेचे आदले आमदार शेख हसन हरून पिरायेच्या 84व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकर हांकां कोरोनाची लागण. ब्रेस्ताराक गोंयांत कोविडान 58 जाणांचे बळी गेले. गोमेकोत 35, दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत 18, उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत 2, दारबांदोडा प्राथमीक भलायकी केंद्रार 1, ESI हॉस्पिटलांत 1 जाल्यार कांसावले प्राथमीक भलायकी केंद्रार एकट्याक मरण आयलें. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे अपडेट खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर आरडीएक्स गोवा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.